आज जेन्ना खट्टराक गौतम खट्टराक अटक जाली, ताका अरेस्ट करून हाडलो, तेन्ना भायर सरता आसतना ताणें एक उतर म्हणलें, जय श्री राम. You know, the whole idea of this Gautam Khattar coming to Goa, 37 lakhs गोविंद बाब, 1.5 लाख न्ही, 37 lakhsची बजेट त्या प्रोग्रामाची. ताका हाडलो कित्याक? तो हांगा आयलो कित्याक? तो उलयलो कित्याक? आनी ताका आतां देव कित्याक करता हें कळना. पूण कळपाक जाय जाल्यार सगळें कळटा, कारण गोंयांत जी कम्युनल हार्मनी आसा ती डिस्टर्ब करपाक ताका हांगा हाडिल्लो. आनी प्रोबेबली विथ द कायंड ऑफ फेसबूक आनी हे जे सोशल मिडियाचेर जे चल्लां आतां ते पळयत जाल्यार they were almost successful in getting that division done अशें दिसपाक लागला. कारण कोण ना कोण तरी आमचे देवराम आनी आमची देवी श्रीतामा तांचेरूय कोणी तरी स्टेटमेंट केलो. गोवन्स should not deviate from the fact that we always lived in communal harmony. आनी ताणें जेन्ना हो जय श्री राम म्हणलो, जर ताका राम कळिल्लो, जर ताका सीतामा कळिल्ली, जर ताका कृष्ण कळिल्लो जाल्यार तो गोंयांत येवन जे ताणें केली घाण जी केली ती तो करची नाशिल्लो. कारण आमच्या धर्मा भितर, हिंदू धर्मा भितर खंयच बरयल्लें ना की दुसऱ्या धर्माचो अनादर करप, एकामेकांचो आदर करप हे प्रत्येक धर्मा भितर बरयल्लें आसा. आनी हे जेन्ना चुकता तेन्ना अंडरस्टँड जावपाक जाय की खंय ना खंय तरी भितर एक कॉन्स्पिरसी आसता, खंय ना भितर एक पॉलिटिकल गेन कोणाक तरी आसता. नथिंग शॉर्ट ऑफ दिस. This is all political and only one party gains out of this. You know, I don't want to say anything political about it. पण हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव भाव जे आमी एकठांय रावता ते केन्नाच डिवीड जावपाक जायना. म्हज्या घरा समोर सातकायतनाचें कपेल आसा. जशी आमी आमची सातेरी देवी जी आसा तिका मानता तितलेच सातकायतनाक मानता. आनी जशें आमी देवी चिमलकरींक मानता तशेंच आमचे जे चर्च आसा थंय वचून आमी वाती लायता. आनी जेन्ना कसली मागणी जाय जाल्यार बांबोळेच्या खुर्सारूय वचून आमी वाती लायता. पूण जे लोक थंय वचून फोटी मारता तांकां तें कळपाचें ना. पूण एक गोंयकार म्हणून, एक हिंदू म्हणून आमकां ज्या तरेन वाडयल्या, आमी एक जो कम्युनल हार्मनीन रावतात ते डिस्ट्रॉय करपाचो जो प्रयत्न चल्लो, we should not fall prey to this. My only request to all Goans, avoid making comments against each other. That is what they want. That is absolutely what they want. And that is why I am here. म्हाका आज सकाळी कोणी फोन केला, अरे तुका खबर आसा का म्हणून, आमचे देवी राम आनी देवी सीतेचेरूय कोण तरी कितें म्हणलें, तोय म्हणलें खट्टरूच दुसरो. He doesn't belong to anybody. तो गोंयच्या साहेबाचोय न्ही, तो तसलोच खट्टर. तसले 4 खट्टर आसा म्हणून आमी गोंयकारांनी घाण करपाची आपली ना. And that is why I am here. I am here to tell everyone that though I am a Hindu, I believe in my Hinduism, I am a Sanatani, I know how to respect God and belief of others. And that is what Goa is looking for. That is what is special for Goa. Let that not be destroyed by any divisive forces. Itlas म्हणून देव.